Salores pagivotan, Rusokin Jesu pogita. Salores pagivotan, Rusokin Jesu pogita. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. बोसुर्गीच्या बापा, आमी तुका आर्गां दिता हांव दिन वाचता आयच्या दिसा खातीर आनी खिरीतपणी तुका दिन वाचता. तुवें आमकां जायत्या देण्यांनी गुणांनी आनी आशिर्वादान भरल्या खातीर आयचो दीस जो आमी सुरू करता, ह्या आयच्या दिसाचे सगळे आटे बिटे आमचे सूख दूख जे आमचें काम आमी करतले तें तुज्या हातांत घालता. आयच्या दिसा तूंच आमचे बरोबर राव, तूंच आमकां राख आनी सांबाळ आनी तुजें आसणी आमच्या जिवितांत सदांच अनुभव तूंच आमकां कृपान बळ दी. मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. प्रितीच्या भयण्यान बाबांनो, आज आमी भाग्यान लॉरेन्साच्या जिविताचे वयर आमी इल्लोसो वेळ नियाळ करुया. अशें इंग्लिशेन म्हणलेलें आसा, The blood of the martyrs is the seed of Christianity. भाग्यवंताच्या मार्तिरांच्या रोगता वरवीं आमचो बावाट पोरगोड जाता. प्रितीच्या भयण्यान बाबांनो, आज आमी ल्हानसो नियाळ भाग्यवान लॉरेन्साच्या जिविताचेर आमी करुया. इंग्लिशेन अशें म्हणलेलें आसा, The blood of the martyrs is the seed of Christianity. मार्तिराच्या रोगता वरवीं आमचो क्रिस्तांव धोर पोरगोट जायत रावो. जेन्ना एक बी आमी रुजूंक घालता ती मरून वेता आनी मरून जातकूच ताचें झाड जावन सुबां फळां दिता. तेच परी जेन्ना एक भावार्थी मार्तीर मरता तेन्ना आमचो भावाट वाडत वेता, आमचो धर्मूय तो वाडत आनी फुलत वेता. आनी भाग्यवान लॉरेन्साच्या जिवितान अशेंच घडलें. भाग्यवान लॉरेन्साच्या जिविताचेर बरयल्लें आमकां चड कांय मेळना, पूण ताचो जोल डिसेंबराचे 31/2/225 ह्या वर्सा स्पॅनिश ह्या गांवांत जालो. ताच्या बापायचें नांव ऑरेन्सियो आनी ताच्या आवयचें नांव पातिएन्सिया. जेन्ना आपणाचें तो मुळावें शिकोवप करता आसतना ताची भेट सिक्स्तूस दुसरो हाचीशी भेट जाली. पूण जेन्ना ह्या सिक्स्तूस दुसरो 257 वर्सां ताची पाप साहेब जेन्ना नेमणूक जाली रोमा शारांत, तेन्ना तो लॉरेन्साक घेवन थंयसर रोमा शारांत येता. आनी हो पाप साहेब ह्या भाग्यवान लॉरेन्साक दिकोन म्हूण मागणी दिता. भाग्यवान लॉरेन्स थान 7 डिकनां मदलो एक. ह्या डिकनां हो भाग्यवान लॉरेन्साक तितलो अनुभव नासलो, भुरगोच तो आसलो. तरी आसतना पाप साहेब ताका जी पवित्रची जी गिरेस्तकाय आसली, इगोज मातेची जी गिरेस्तकाय आसली, ते गिरेस्तकायेचो ताका अधिकारी तो नेमता. आनी जी गिरेस्तकाय आसली, जे दुडू आसले, भांगर आसले, तो गोरिबांक आनी गरजेवंतांक तो आदार दितालो. त्या काळार एम्पायर वलेरियन आपली राजकोडकी रोमा शारांत तो चलयतालो. ताका क्रिस्तांव धर लायक नासलो. जायते जाण क्रिस्तांव धर्माक वेंग मारतालीं हें ताका नाका आसलेलें. आनी देखूनच
हो एम्परर क्रिस्तांवांक जायती पिडापीड आनी दुमाळो दिता. आनी वेळार तो हुकूम घालता गवळी बाबांक जावं पाद्रींक आनी प्रधान सेवक आसात तांकां जिवेशी मारूंक. आनी सांगलेल्या प्रमाणे पाप साहेब हो गवळी पाप साहेब सिक्स दुसरो ताका धरून वतात. आनी वता आसतना धरून वता आसतना भाग्यान लॉरेन्सूय थंयसर हाजीर आसता. आनी वेळार असो उद्गारता, बापा म्हज्या म्हाका सोडून तूं खंय वेताय, हांवूय तुज्या सांगाता आसूंक जाय आसलो. आनी ह्या वेळार पाप साहेब सिक्स ताका सांगता, पुता म्हज्या हांव खंयच वचोना. 3 दिसां उपरांत तुवें म्हजो पाटलाव करतलोय. आनी जें कितें पाप साहेबान ताचे विशीं सांगलोलें तें खरें घडलें. पाप साहेबाक धरून वेतोच जो अंपायर आसलो तो भाग्यान लॉरेन्साशी आयलो आनी म्हणूंक लागलो, जी इगोज पोवीस सोबेची ओगोजेची जी गिरेस्काय आसा, जे दुडू आसा ते तुवें हाडून म्हजे सोरशी दिवं. आनी वेळार भाग्यान लॉरेन्स ताका सांगता, म्हाका 3 दीस दी, जी गिरेस्काय जे दुडू आसात ते हाडून तुजे सोरशी हांव दितां. आनी वेळार हो एम्परर एकदम खुशाल जाता आनी ताका सांगता, चल म्हजी परवानगी तुका हांव दितां. आनी ह्यो भाग्यान लॉरेन्स वेता जी गिरेस्काय जे दुडू जे भांगार आसले जे मोलादीक वस्तू आसल्यो त्यो सगल्यो व्हरून गरिबांक तो वाडटा, गरजेवंतांक तो दिता. आनी येताना आपणास सांगता जे थोटे कुड्डे बेऱ्या गरजेवंत जे आसलोले तितलेंय घेवन ताचे सोरशी येता. आनी जेन्ना हो अंपायर ताका विचारता खंय आसा इगोज सगळी गिरेस्काय दुडू, आनी वेळार भाग्यान लॉरेन्स सांगता, ही जावन आसा इगोजेची गिरेस्काय, हाचेहून व्हडली गिरेस्काय आनीक ना. आनी वेळार हो एम्परर वलेरियन एकदम रागाबरीत जाता, ताका एकदम राग येता आनी हुकूम घालता, ताका उज्यान लासून जिवेशी आमी मारूंक जाय. आनी ताका धरून बोनकोणीन ते दवरतात. आनी जे सुवातेर ताका बोनकोणीन घातलेलो थंयसर जायते दुसरे हेर कोयदी आसले. आनी वेळार जेन्ना कोयद्या सांगाता आसतना हो भाग्यान लॉरेन्स तांकां पवित्र स्नान दिता आनी तांकां जेजूचे पाटलावदार करता. जेन्ना थारायल्लो वेळ पावतकूच भाग्यान लॉरेन्साक जिवेशी मारूंक थंयसर हाडटा ते सुवातेर तेन्ना तो मागणें करता. आनी मागणें करता आसतना म्हणटा, बापा म्हज्या आख्खी ही रोम शाराची जी पोरजां आसा ती तुजी पाटलावदारां जावं. आनी तेच परी तुजी ही बरी खबर सगळ्या संवसाराक पुरगोड जावं होच म्हजो आवडो म्हूण बापा कडेन तो मागणें करता. जेन्ना तो उजो पेटयल्लो आसलेलो ताचेर कायल घातली तेन्ना भाग्यान लॉरेन्सांक ताचेर घालता तेन्ना भाग्यान लॉरेन्स एकदम खुशाल जाता. ताका एक देवा कडल्यान एक घोटाय आनी काळजी मेळटा. ते कोस दूख आनी वळवळे सोसूंक. आनी हांसत्या तोंडान तो अशें म्हणटा, हांव एके सायडीन भाजलां, आतां म्हाका दुसरे सायडीन तुमी परतियात. आनी हांसत्या तोंडान तो थंयसर हाजीर आसलेल्यांक सांगता. प्रिदिशा भयणीन बाबानू, ऑगस्टाचे 10 तारखेक भाग्यान लॉरेन्स मार्तीर जालो. जें एम्परराक दिसलें जेन्ना आपूण ह्या लॉरेन्साक जिवेशी मारतलो अशें सोबे माजार तेन्ना लोक सगलो भियेतलो आनी पळोवन वेतलो. पूण भलतेंच घडलें. ताका मार्तीर मारला तो पळोवन आख्खे रोम शार जेजूचो पाटलावदार जातात. जेजूक ते वेंग मारतात. आनी जें कितें मागणें देवासोरशी भाग्यान लॉरेन्सान निमाणा वेळार कोल्लें तें देवान आयकलें. प्रिदिशा भयणन बाबानू, जेन्ना आयज आमी भाग्यान लॉरेन्साचो उगडास करतना आमच्या ह्या भाग्यवंता कडल्यान आमी कितें शिकूंक जाता काय? कितें आमकां ह्यो भाग्यवंत आमकां सांगूंक सोदता काय? पयले सुवातेर
भाग्यन लॉरेन्स उदार आसलो. जें कितें ताचें सुरशें आसलो तें उदार मनान तो दुसऱ्यांक वाडटालो. गरिबांक गरजेवंतांक तो उदार मनान तो दितालो. केन्ना तर गुणगुणूंक ना वो फाटीं सरूंक ना. जें कितें आसलें ताणें दिलें, घेतलेंच तें दुसऱ्यांक दिलें. आयज काळ आमी जायतें दुसऱ्यांक आदार करूंक आमी मागता. आतां कोवीड पिडा ही जाल्ली, त्या पिडेक लागून आमी जायत्या जाणां कडेन मागलें. वेगवेगळ्यो संस्था जावं वेगवेगळे ते चॅरिटेबल इन्स्टिट्यूट आसात तांच्यांनी जायते पयशे एकठांय केले. आनी लोकांनी जेन्ना मागलें तेन्ना लोकांनी उदार मनान ते दिले. पूण जें आमी घेतल्यात तें आमी उदार मनान दिल्यात काय दुसऱ्यांक? जायत्यो संस्था ज्यो वावुरतात तांच्यांनी जें कितें मेवलां तें दुसऱ्यांक बरे भाशेन वाटलां. जे कितें खावपाच्यो वस्तू आसल्यो, पिवपाच्यो वस्तू आसल्यो त्यो आमी उदार मनान दिता. जेन्ना दुडवांचो आदार आमकां दिता तो आमी उदार मनान त्या गरजेवंतांक आमी दिता काय? जे दुडू आमी एकठांय केले गरिबांक लागून, गरजेवंतांक लागून ते त्या कामांक ते पावल्यात काय? ते आमी तांकां दिल्यात काय? तर आज आमी ताचे कडल्यान आमी शिकूंक गरज. जें भाग्यन लॉरेन्सान दुसऱ्या कडल्यान उदार मनान स्विकारलें ताणें उदार मनान दुसऱ्यांक दिलें. तर हेंच आमी ताचे कडल्यान आमी शिकुया. दुसऱ्या सोबें उदार जावंक. दुसरे सुवातेर भाग्यन लॉरेन्सान जायते कोस्ट सोंसले. तो कोस्टांच्या वेळार तो खुशाल आसलो. कोस्टांच्या वेळार तो हांसतालो. जेन्ना आमच्या जिवितांत कोस्ट येता, दूख येता, आमी रडटा. देवाचेर आमी शीण करता. देवा, म्हज्या जिवितांत हें कित्याक कोस्ट तुवें धाडलाय? हें कित्याक तुवें दूख म्हाका दिलाय? असले भाग्यन लॉरेन्सान कांयच उलोवंक ना. ओगेपणान, खुशालकायेन आनी हांसत्या तोंडान तें ताणें सोंसून घेतलें. आज होच भाग्यवान आमकांय उलो मारता. जे आमच्या जिवितांत कोस्ट येता, दूख येता, ते हांसत्या तोंडान आमी स्विकारूं. सदांच आमी हांसतें आसूं. आमचें मुखामळ आशिल्ल्या कोस्टांच्या वेळार हांसतें आसूंक गरज. आनी ह्या भाग्यवंतांक खिरीच देवाची कृपा मेळ्ळी, घोटाय मेळ्ळी एक कोस्ट सोंसूं. तेच भाशेन आमी देवा कडेन मागुया. आमच्या जिवितांत जे कोस्ट येता, दूख येता ते मोगान आनी हांसत्या तोंडान आमी ते स्विकारूं. न्हय देवाचेर शीण करूं. तर प्रितीच्या भयण बाबांनो, हे दोन गूण आमच्या जिविताक आमी आपणावया. जरी तर हे दोन गूण भाग्यवंत लॉरेन्साचे आमच्या जिवितांत आमी आपणायले जाल्यार आमचें जिवीत भाग्यवंत जावंक पावतलें. आयज हो भाग्यवंत लॉरेन्स एकदम महान. आज ताका आमी पेट्रन ऑफ डिकन्स म्हणटा, पेट्रन ऑफ कॉमेडियन्स म्हणटा, पेट्रन ऑफ शेफ्स, पेट्रन ऑफ कुक्स, पेट्रन ऑफ एक्टिविस्ट आनी अशे तरेन साबार हेर नांवांनी ताका आमी वळखता. तर आज जेन्ना ताची आमी परब समरमतना खेरीज ह्या भाग्यवंताचो आदार आमी मागुया की आमच्या जिवितांत सदांच आमी उदार जावं आनी आमच्या जिवितांत जे कोस, दूख आनी पिडापीड येता ते मोगान सोंसूंक खेरीज देवाची कृपा आनी घोटाय आमी मागुया. भोव सुर्गीच्या बापा, भाग्यन लॉरेन्साच्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाचता. ताणें आपणाच्या जिवितांत जायते कोस, दूख, पिडापीड भोगली. केन्नाच तुजेर ताणें शीण करूंक ना. भोगोर देवाची खुशी म्हूण ताणें मानून घेतली. जे आमच्या जिवितांत कोस, दूख, पिडापीड येता ते आमी सदांच देवाची खोशी मानून घेवंक आनी हीच देवाची खोशी करूंक तूंच आमकां कृपान बळ दी. जायतीं आमची भाव भयणां ह्या वेळार वेगवेगळे पिडेक लागून अनुभव करून कोवीड ही पिडा एक पिडेन जायते कोस्टवतात, हळवळतात. तर तांचे सवेत तूं राव, तांकां घोटाय दी, तांचे कोस ल्हव कर, तांचे गाये पिकय आनी तांकां पिकोवणी फावो कर. तांच्या दुखा कोस्तान तूं तांकां आदार दी.
हे मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या उरफी